भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. किर्तनांत 17:8 आमकां अशें म्हणटा की तुज्या दोळ्यांतल्या बावल्या बरी म्हाका राख. तुज्या पाकटच्या सावळेन म्हाका लिपय. आज सकाळी म्हणूंक जाय आमी शनवाराचो दीस म्हज्या मोगाचें आज उतार आमकां अशें म्हणटा की तुज्या दोळ्यांतल्या बावल्या बरी म्हाका राख. तुज्या पाकटच्या सावळेन म्हाका लिपय. तुज्या पाकटच्या सावळेन म्हाका लिपय. त्या खातीर सगळे कीर्तन 16:1 आमकां म्हणटा म्हाका सांबाळ देवा हांव तुका शरणा येता. सर्वेस्पर हांव सांगता थंयच म्हजो सोमी तुज्या शिवाय म्हाका कांयच सूख ना. तुज्या शिवाय म्हाका कांयच सूख ना कित्याक तूंच म्हजो आदार. ते सगळे सांगत म्हणून Psalm chapter 16 verse 1, 2, 3, 4, 5 सगळे सांगत म्हणूया आमी म्हाका सांबाळ देवा हांव तुका शरणा येता. सर्वेस्पराक हांव सांगता तूंच म्हजो सोमी तुजे शिवाय म्हाका कांयच सूख ना. देशांतले भाग्यवान श्रेष्ठ मनीस ताचे थंय म्हजो सगळो संतोष. परक्या देवा फाटल्यान वेतले मनीस आपले कश्ट वाडयतात. पिवण अर्पणाचे रगत हांव तांकां केदीच वचचो ना. तांची नांवां म्हज्या ओंठाचेर केदीच घेवचो ना. सर्वेस्परा तूंच म्हजे दायज तूंच म्हजे पात्र. तुज्या हातांत आसा म्हजे अदृश्ट. मेज मापाची दोरी म्हजे पासून सोबीत जाग्यार पडली. खरेंच उत्तम म्हजे दायज. म्हाका दूद दिता त्या सर्वेस्पराची हांव सेवा करता. रातचे लेगून म्हजे काळीज म्हाका शिकयता. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदीच आळसो ना. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदीच आळसो ना. म्हज्या मोगाचें इतले उतार आमी सकाळचे वाचला बापूरवेन वाचता. पण उतार म्हणटा की सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज तूंच म्हजें पात्र. तुज्या हातांत आसा म्हजें अदृश्ट. तुजें नशीब कोणाले विचारची गरज ना. जायते नशीब पळयता आमचो फुडार कितें जातलें
थोडे जाण हात पळयतात आनी कितें जायते फुडें आमी बोलमे विचारता म्हज्या मोगाचेर आमच्या फुडाराक कित्याक अडकळ्यो आयला कित्याक हे प्रॉब्लम्स आयला कित्याक उदरगती पावना तुझे नशीब तुझे अदृष्ट तुझो फुडार तुझ्या देवाच्या हातात आसा कित्याक नांव तुझे देवाच्या हाताच्या तळटाचेर कांतयल्लें आसा त्या खातीर आमी कोणा कडेन अशें हात दाखोवची गरज ना नांव तुझे देवाच्या हाताच्या तळटाचेर कांतयल्लें आसा परतून म्हणटा नांव तुझे जेसिंता देवाच्या हाताच्या तळटाचेर कांतयल्लें आसा जॉयस्टन तुझे नांव देवाच्या हाताच्या तळटाचेर कांतयल्लें आसा ताच्या दोळ्या मुखार तू एक मोलादीक जावन आसाय आज रसल्या देवा थावन आमी रसने थंय परता ते आसा रसल्या देवा थावन देवा लागीं वेच्या बदलाक रसने लागीं आमी पाटी वेते आसा रसने लागीं जायते फुडें हात पळोवन म्हजें नशीब कशें म्हाका अमेरिका वचूंक जाता येना परच्या दिसा सुमार दीस जाले एकल्यान 7 लाख रुपीस अमेरिका वचून भरले 7 लाख रुपीस आनी म्हज्या मोगाचें न्हू भरच्या पयले तो म्हणटा की एका मनशा कडेन अशेंच म्हाका वळख जाली तो मनीस म्हजो हात पळयलो आनी म्हणूंक लागलो की तूं अमेरिका वचून पावताय तूं अमेरिका वचून पावताय हे 15 दिसांनी अनेक व्यक्ती मेळ्ळो की 7 लाख रुपीस हांव तुका अमेरिका व्हरता हांव तुज्या ऑफिसाक गेलो सगळें जालें सगळें पासपोर्ट दिलो सगळें जालें पयशे परत भरले विजा एकच सप्ताह आसलो मागीर पळयता पासपोर्ट येना ऑफिस येना म्हज्या मोगाचें न्हू सांगलो येना बोलमो सांगलो येना आनी पयशे दिल्लो व्यक्ती दोगी जाण गायब त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू तें सुद्दां तुवें तुज्या रसनार तें विचारलें वच जालां रसनारा म्हजें नांव तुज्या हाताच्या तळटाचेर तुवें कांतयलें न्ही गी हांवें कितें करचें म्हाका कळीत ना कन्फ्यूज आसा म्हाका वाट दाखय म्हाका वाट दाखय म्हज्या मोगाचें तोच व्यक्ती टेन्शना बेबद्यापणाच्या सांकळ्याक सांपड रावलो कितले 3 फावटी त्यानं सुसायड करून चिंतले कोणाची मांडावळ देवसराची आज तो कष्टीचे तो खती करीचे प्रत्येक तूं सोलवायचे ते बेबद्यापणाची यायचे सुसायड करीचे ताच्या राजाक वचचे म्हणून ही देवसराची मांडावळ देवाची मांडावळ तशी नाही सदा पहिले देवाचे राज मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33 म्हणटा की सोद पहिले देवाचे बस तू देवाचा हर एक दिसा म्हणजे इतलेच म्हणजे मोगाचें न्हू आमी देवा लागीं संबंध जोडून घेवचे आमी देवा लागीं उलयचे तिसरे देवान सांगलें आमी आयकाचे नाजाल्यार कितें जातालें आमी म्हणटे आसा देवान सांगचे आमी आयकना आनी आमच्याच वाटेर वचून ट्राय करता आसा थंय कांयच जायना त्या खातीर फर्स्ट देवा सांगता बसया इसाया प्रवादी पुस्तकांत आमी सुरेख वळ 18 म्हणटा वाचया बरें एक वाचया कित्याक म्हणल्यार जायते बरें वर्ड्स म्हणला परतून कोट करता ते वर्ड्स वाचया आमी येया उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पूर येया उलोवन पळोवया बस तूं उलयता आसतना म्हणटा की पळय इतलो हट धर नासाय आज प्रत्येक तो बिझनेस करीचे म्हूण चिंते जाल्यार तुज्या बायले लागीं सारको संबंध तूं जोडून घेवन आसाय गी तुझ्या घोवा लागीं सारको संबंध तूं जोडून घेवन आसाय गी तुज्या कुटुंबा देव सारको संबंध तूं जोडून घेवन आसाय गी पुता हे तुज्या आडे तुवें काडले वयस जाला तुका थंयच सावन ऊंस उबारता तुवें मागचें मात्र न्ही देवाचें आयक देव कित्याक म्हणटा आयक तशें करनासतना म्हज्या देवाचो ताळो आयकायचे हर एक दीस आयकायचे आज जांफ्रो तुज्या पुता अमेरिका वचून जायते मागून आसाय आज सोम्याले सांग सोम्या तूं म्हजेले उलय म्हाका आयकायची कित्याक तुवें म्हजेले उलयची हांव 3 म्हयने उलयते आसा म्हज्या पुता अमेरिका वचून जायते आसना आतां तूं उलय सोम्या म्हज्या लागीं तेन्ना जेजू म्हणटा तुमी 6 जाणां भयण्यो न्ही गी कित्याक कोर्टान केस केला आज ती कोर्टाची केस काडा राजी जाया कितें आसा वांटून घेया सगळें सारकें जातलें हांव तुज्या पुताक उदरगती पावयतलो बऱ्या जोडीर पावयतलो मात्र न्ही गी आज कितें सोड इल्लेशें सोडूंक तुवें तयार जालें तें सगळें तुज्या पुता द्वारी हांव भरती करून दितालो म्हज्या मोगाचेर देव विस्वास देव एकवटपणाचो देव मोगाळ देव काकूदार देव
हर एक दिसा आमकां एकवटपणांत दवरता. त्या खातीर देवाचो ताळो आमी हर एक दीस आयकोंक जाय. आज उतार आमकां अशें म्हणटा की साम चॅप्टर 16 वर्स 5 म्हणटा की सर्वेस्परा तुस म्हजें दायज, तुस म्हजें पात्र, तुज्या हातांत आसा म्हजें अदृश्ट. तुझें अदृश्ट, तुझें नशीब, तुझें फुडार, तुझें सगळें मांडवळ देवाच्या हातांत आसा, मनशाच्या हातांत नाहीच न्ही. कोणीय तुका सांगूंक फुरो तूं तशें जातालोय असो जातालोय, कोणाक कळीत ना. सगळें तुजो फुडार देवाच्या हातांत आसा. देवाक एकल्याक मात्र कळीत आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आमच्या फुडार कळीत आसता देवा थंय एक जावन रावया. आमच्या फुडारा विशयान चिंता जाल्यार देवा थंय एक जावन रावया. खंय बरयलां? Jeremiah chapter 29 verse 11 and 12. पळय कडेन वाचच्या. Jeremiah chapter 29 verse 11 and 12 अशें बरयल्लें अशें आसा की वय तुमचे पसंत, वय तुमच्या पसंत, म्हज्या मनांत, वय तुमच्या पसंत, म्हज्या मनांत, म्हज्या देवाच्या मनांत कसल्यो येवजणी आसात कसल्यो म्हणून येवजणी आसात म्हण हांव खरेंच जाणा. हांव एकलो मात्र खरेंच जाणा. तुमच्या विशयान म्हज्या मनांत इतली येवजणी, इतली येवजणी, इतली येवजणी आसात की तो हांव एकलो मात्र खरेंच जाणा. मुखार तुमच्या हिता पसंत, नाही तुमचे खेस्ते नाही पसंत, तुमच्या ख्यास्ती पासून, हिता पासून, तुमच्या बऱ्या पासून, तुमच्या कर्गा पासून न्ही. जायते फावटी म्हणटा कर्गा वयर कर्गा आयली, कर्गा वयर कर्गा आयली. देवान कित्याक म्हाका अशें केलां? नाही नाही. उतार म्हणटा पळय, नाही तुमच्या ख्यास्ते पासून, तुमच्या हिता पासून, तुमच्या बऱ्यापणा पासून, तुमच्या उदरगते पासून, तुमच्या जिविताच्या मांडवळ पासून म्हज्या जिवितांत हे वर्ती चिन्ह आसा. जुसेन केदाळे चिंतू ना की म्हज्या भावान कित्याक म्हाका भायंत घाले. जावं फुडो इल्ले चिंतला सोडलाय जावं फुडो. म्हज्या मोगाचें हे सगळी जुसेच्या जिवितांत देवान हिता पासून केले. लास्ट फराव्याचो कारभारी तो जालो हिता पासून देवान त्या स्वता ताका दवरले. तर म्हज्या मोगाचें आज उतार म्हणटा की तुमच्या ख्यास्ते पासून नाहीच न्ही. ख्यास्त, कर्गा, अनवरा, इराराय, बेसराय, अस्कत, अडकळ्यो, अडचण्यो खंय आज आयला देवस्थानाच्या कुतांत्राद्वारे जावं फुरो. म्हळ्यार थोड्या फुडें आमी निसर्न गेल्ल्या वेळार जाल्यार देव म्हणटा हांव बसना. ये म्हजे लागीं बस, हांव आनी तूं उलोवया, हांव आनी तूं उलोवया. हे नियाळचो विशय जावन आसा. बसया कित्याक देवा कितें इम्पॉसिबल जावन आसा. 3 दीस कुसल्या कुडीक, लाजरसाच्या कुडीक जेजू जिवंत उठयला जाल्यार तुमच्या पुताक काम दिवं त्या कळीत ना गी. तुजी सिंपल पिडा त्या बरी करूंक कळीत ना गी. तुजे सिंपल कश्ट तर पयस करूंक त्या कळीत ना गी. तुका उदरगतीच्या पावंड्यार ताका व्हरूंक कळीत ना गी. कळीत आसा. तर म्हज्या मोगाचें त्या सुमयाक आमी अर्घ्य दिवया सकाळच्या वेळा. ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाखणया, ताका आमी दिनवासया. सुम्य देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक म्हणून आमी गायनाद्वारे विश्वासान म्हणया वेळा. मोगाळा बापा हे सकाळच्या वेळा तुका आमी अर्घ्य दिता, तुका आमी वाखणटा, तुका आमी दिनवासता. बापा कालची रात आपुरबायन तुवें आमकां सांबाळलें बापा. हो सकाळचो दीस तुवें आमकां पळोवंक फोव केलें बापा. तुज्या मोगान तुवें आमकां आरयलें बापा. वय बापा तुझ्या दैवी संगतीत तुवें आमकां भरलाय बापा. उतार तुझे सुमिया, उतर तुझे सुमिया, जीवित स्वाडायता. उतर तुझे सुमिया. सकाळच्या वेळा आशीर्वादित करचेचो तुझ्या दैवी संगतीत भरचेचो. सगळ्या उण्याकोण अडकळे पयस करचेचो. तुझ्या स्पिरिटान तूं आमकां भरचेचो. आज आमी मागता ह्या सनवारच्या दिसा आयसीयूत आसता, वेंटिलेटर आसता, मरणाच्या कडेन लास्ट स्टेजीर आसता. वळवळटल्या तुज्या भुरग्यांच्या दायदकाय सगळ्या बंदडता काळोखाच्या अंतराच्या मदवेतां तुझ्या भुरग्यांक निवार आनी राखोवन उर आनी सुख आनी सडवा प्राप्त कर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. मोगाळा बापा तुज्या भुरग्यांच्या आमच्या आशिर्वादीत कर. सगळ्या समस्येतां सगळ्यात सोडय म्हणून तुवें परतून मागता. हे उतार आज आमकां जिवाळ दवरूं दी. ह्या उतराद्वारे सुटका सर्व प्राप्त जावं दी.
सगळं समस्त निवार सुम्या Hallelujah, hallelujah. We worship you, Jesus. We glory. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus. सकाळीच्या वेळा देवाची तर घेऊया सिराग चॅप्टर 2 वर्स 3 पळा सिराग चॅप्टर 2 वर्स 3 प्रत्येक तरानं आम्ही एक तरुण वाचूया सिराग चॅप्टर 2 वर्स 1 ना तावन आम्ही वाचून सुरू करूया इकडे वाचूया आम्ही मुचा पुता सर्वेस्पराची सेवा करूंक तू आशेते जाल्यार ताळणेक तयार मुचा पुता सर्वेस्पराची सेवा करूंक तू आशेते जाल्यार ताळणेक तयार राव कष्ट आयले वळा कष्ट सोसनीक सोसूंक तयार राव कित्याक म्हळ्यार कोणी जावं दी कोण तूं सोम्या तें बळवोन जावन आसाय तुवें जिवितान कश्ट आसात जाल्यार कश्टान देव तुका जैत आनी बळ लाभयता म्हज्या मोगाचें न्हू एक ल्हानशी काणी हांव तुमच्या मुखार दवरता लांकूड एक लेफ्ट आनी मोदें आसच्या लांकडाक एल टायप लांकडाक जॉयंट करता आसतना मोदें खिळो दवरिचें पडटा म्हज्या मोगाचें परत म्हणटा एल लांकडाक जॉयंट करच्या मोदें ते जॉयंटाक एक खिळो मारिचें पडटा आनी प्रत्येक तरानं एक खिळो त्या लांकडाच्या मदें दवरलो आनी हातोडी हॅमर सुतें म्हणटा आमी हॅमर हे हातोडी त्या हातोडी घेवन त्या खिळाक मारूंक सुरू करता एक व्यक्ती खिळ्याक मारूंक सुरू करता तेन्ना ते लोंकडाचो खिळो अनेक लोंकडां लागीं हातोडे लागीं म्हणटा की सायबा इतले मारतय म्हाका कितले दुखता म्हाका इल्लेशें हळू रितीन मार म्हज्या मोगाचेर इल्ले हळू मान पळयत हातोडी जाल्यार खिळो भितर रिगाना तेन्ना कितें करता परतून हातोडी कितें आनी जोरान मारता म्हज्या मोगाचेर तितले जोरान मारता जायते रडटा हो खिळो जायते रडटा कितले रडले ओण हातोडी आणखी टायट कर मारता लास्ट खिळो भितर रिगता आनी एल टायपाचे टायट जावन रावता म्हज्या मोगाचेर टायम मुक्त जाता म्हज्या मोगाचेर कितले वारे येवं दी वादळ येवं दी कितें येवं दी म्हज्या मोगाचेर ते एल टायपाचे रुकाट हालोवंकच सकना कित्याक रुकाच्या एल टायपाच्या रुकाच्या त्या पट्टेच्या मदें एक लोंकडाचो खिळो आसलो म्हज्या मोगाचेर तेन्ना खिळ्याक कळटा की ताचे वॅल्यू जर इल्लेशे लूज कन इल्लेशे हळवायन मारले वयस जाल्यार हांव भितर रिगानांतलो वारे आयिल्ले वेळार हे रुकाड कुडके जाताले निकळोन पडटाले हांव एक सायडीर रुकाड एक सायडीर आनीक रुकाड एक सायडीर जाताले त्या दीस हातोड्यान परतून टायट मारल्या द्वारे म्हाका दुखले वय हांव एकदम टायट भितर वचून बसलो मात्र न्ही आज दोनी रुकाडाक हांव जॉयंट करूंक शकलो आज तेणें मारल्या माराद्वारे आज ते म्हज्या जिवितांत बऱ्याक पावले म्हज्या मोगाचेर एक ल्हानशी एक काणी हातोडी उलयना खिळो उलयना आमी उलयता म्हज्या मोगाचेर आमच्या जिवितांत तशेंच आमकां उणी तीत दिल्ल्या वेळार जायत्यो राग येता आमकां कश्ट येयल्या वेळार जायत्यो देवाक आमी फुरफुरता आमी कितले रडटा म्हज्या जिवितांत कित्याक अशें कश्ट येयले म्हज्या जिवितांत कित्याक अशें असमाधान आयलें म्हाका कळीत आसा म्हज्या मोगाचेर स्टार्टींग हांव इस्रायल गेल्ल्या वेळार म्हज्या मोगाचेर व्हडले रानांत म्हाका खोली विसून दिल्ली व्हडले रान म्हज्या जिवितांत फर्स्ट टायम त्या दिसा रडटालो हे देवा असले दीस की म्हाका बॉम्बे बरें आसलें बरी मागणें जमत आसली सगळें बरें आसलें कित्याक म्हाका हांगा घालें बरो कॅरिस्मेटीक मनीस आसलो जायतलो मागण्या घेतलो हे जायगी म्हाका हे जायगी दुसऱ्या व्हडलो विंडो उकळून क्लीन करूंक तातूंत कांय पागिनातलो 25 शकेल म्हज्या मोगाचेर तेन्ना रडोवंक सुरू केलें जाल्यार तिसऱ्या दीस हांव जेरुसलेम गेलो फुडले मागणे केले सोम्या कितें करचें म्हाका कांयच कळीत ना हे तांकानातलें काम म्हाका मेळ्ळें आसा म्हज्या स्वप्नांतय चिंतूंक ना
सोम्यान म्हणलं सगळे सोसून घे हांव तुका उदरगते पावयता. म्हज्या मोगाचें येल्ल रुखाच्या पट्टेच्या मोदेगत जॉयंटाक तो खिळो मारता आसतना म्हज्या मोगाचें तो खिळो जायते फुडें गुणगुण लागलो, रडोंक लागलो. जाल्यार हातोड्यान जर टायट ताका मारूंक सुरू केलें. कळ्ळें की हातोडे जावं फ्रो वारें आयिल्ल्या वेळार ही पट्टी निकळटाली आनी खिळो निकळो सकयल पडटलो. जाल्यार तशें जावना. त्या खातीर ताणें टायट मारल्या द्वारे म्हज्या मोगाचें येल पट्टी रुखाची ती एकदम मजबूत जावन जॉयंट जावन एक खिळ्या द्वारे मात्र 7 दीस जाले. तशेंच म्हज्या मोगाचें आज आमच्या जिवितांचे असतात काय आमचे कश्ट जावं फुडें निंदा करतात, नाका जाल्ले म्हणटात, खेळटात, दुबळीक आयला, कश्ट आयला, हे सगळें आमच्या बऱ्याक कित्याक लायफान अनेक स्टेप आमकां शिकोवंक मेळटा. कोणी आमचें नांव पाड केल्ल्या वेळार आमकां चड मुखार वचूंक जाता. आमी पिड्यान पडल्या वेळार चड आमकां मागण्या वचूंक टायम मेळटा. तुजी भुरगीं शिकना तो जिद्द केल्ल्या वेळार देवाक सोदून तूं धांवते आसताय. म्हाका एक उडास आसा. एक भयण हांगास ताबोर आश्रम एका रितीरेक येयली दुबयतो आनी भयण म्हणाली दुबयतो रितीरेक येवन ब्रदर म्हजो भुरगो 10वेंत आसा, शिकना, जायते त्रास दिता आसा, इतले कश्ट दिता की सांगूंक साद दिना. हांव टेंशन फडाप जावन गेला. ह्या म्हज्या पुताचें टेंशन दवरी म्हाका शुगर सुरू जाला. हांव शुगराच्या पिड्यार आसा. ब्रदर ह्या रितीरेक हांव आयलो. सडनली ह्या भयणीक म्हणलें हांवें बाये फर्स्ट ऑफ ऑल तुवें जिवितांत देवान सगळें दिलां वयना. येस ब्रदर. बाये दुसरें एक बॉसाच्या जाग्यार तूं आसाय, तुवें कुटुंबांत एक हेड म्हणल्या बरी तूं आसाय, रायटर वय ब्रदर. तिसरें तुका कोणाकी दुरसोंक जाय तितलें स्ट्रॉंग तूं आसाय, रायट. येस ब्रदर. फोर्थ आज देवाक तुजी मात्र गरज आसली त्या खातीर ना जाल्यार तूं रिटेड येनातले. तुजो पूस सतयता म्हणून आज तूं रितीरेक येयले. कित्याक तुजो गोव एक कॅरिस्मेटीक जायते फुडें तुज्या गांवांत तुका सांगला जावं फ्रो एक रितीर कर, एक रितीर काजाराची एक रितीर तुज्यान करूंक जावन, रायट. येस ब्रदर. आज पूत शिकना, पूत तुका सतयता, पूत तुका हर एक दीस इराराय करता, पुता तुका ऑपोजीट रावंक जायना. देवाक कळीत आसलें. त्या खातीर पुता द्वारी आज ह्या रितीरेक आयले. तूं ह्या रितीरेक जेसू तुज्या लागीं उलयता. म्हज्या मोगाचें अपूर्वाची रिट्रीट केली ती. अपूर्वाची रिट्रीट केली मात्र न्ही, आज सगळ्या कुटुंबाक ती खालती जावची येते आसा. सगळ्या कुटुंबाक ती मानान पळयते आसा. तिच्या कामांत जणकल्यांक ती मानान पळयते आसा. म्हज्या मोगाचें लेफ्टाक हांव रायटाक देवान तिका हाडले. कश्ट येवचे आमच्या पाडाक न्ही, वयर तो न्ही सकयल पडला म्हणून तुमी दुखेस्त जायनाका. तेव्हा हांव 90 आसलो, 20 पावला. गुड, बरें. कित्याक थंय तुका शिकोवंक मेळटा. 90 जागो परमनंट न्ही, 20 जागो. म्हज्या मोगाचें त्या खातीर जिवितांत कितें येता तातूंत अनेक आमकां शिकप मेळटा. जावं फ्रो पिडा, जावं फ्रो कॅन्सर, जावं फ्रो डायलिसीस, आनी कितें हर एक आमकां शिकोवंक मेळटा. देव आमकां शिकयता. थोडे फावटी कामांत काडटात, 2 म्हयने घरांत आसताय, थंय रिटेड वयता, हांगा मागणे पळय, सगळे मागणे पळयते, मिसा वयते, सोम्या लागीं बसते. सोम्याची मांडा ओळती. 7 वर्सां काम केले, 2 वर्सां म्हाका दी. देवाची मांडा ओळ, देवाची मांडा ओळ. तातूंत देव तुज्या लागीं उलयता. नाजाल्यार संवसार उलयता, कंपनी उलयता, पयशे उलयता, ग्रेस्के उलयता. म्हज्या मोगाचें हांगा देव आमच्या लागीं उलयता. देव आमच्या लागीं उलयता. त्या खातीर आयिल्ले सगळे मोगान आमी स्विकार करूंक जाय. हांगा म्हणटा उतार पळा, सिराक चॅप्टर 2 वर्स 1 नंतर परतून आमी वाचया. म्हज्या पुता सर्वेस्पराची सेवा करताय तूं जाल्यार तूं अशें आशेताय जाल्यार ताळणेक तयार राव. ताळणेक तयार, फर्स्ट ताळणेक तयार राव. प्रामाणीक काळजो सुजा आनी थीर राव. आनी विघ्नाच्या वेळार भिये नाका. विघ्नाच्या वेळार भिया नाका. कोणी ते नांव पडत भिया नाका. जेन्ना तुज्या जिवितांत विघ्न येता आसतना चंचल जायनाका, टेंशन घेनाका. देव तुज्या सांगात आसा. तो तुका वाट दाखयतलोच. तुज्या वाटेर तो आसाच मुखार. तुवें तुजे दीस सुखान सोंपोवचे खातीर, तुजे दीस सुखान सोंपोवचे खातीर ताका वेंग मार आनी ताका सांडी नाका. तुज्या देवाक
आनी कश्टाक सोडी नाका कित्याक म्हज्या मोगाचे न्हू जेजूक जैत मेळायचे जाल्यार कुर्सा आपणून घेतले म्हज्या कुरीस जेजू सोडूं ना 3 पडी पडला जाल्यार तो कुरीस उखलून घेतलो परतून तो कालवार पर्वत पर्यंत जेजू गेलोस कित्याक म्हज्या आनी तुज्या खातीर म्हज्या आनी तुज्या खातीर मुखार जे सगळे तुजेर येता ताचो स्वीकार कर ताका लोटी नाका जे कितें तुजेर येता सगळे स्वीकार कर कष्ट येतली पिडा येतली अस्कत काय इराराय बेसराय असं सगळे येतली ते सगळ्यांचो तो स्वीकार कर मुखार तुझ्या कष्टांत सोसनीक जा तू हर एक कष्टांत सोसनीक जा सोसून वर एक बरो मनीस म्हण तुका कळायचे जाला हर एक कष्ट मी सोसून वरीचे दूर सोंचे न्ही कित्याक मागीर नशीब म्हज्यात नशिबाक मेळाचे की म्हाका असलोच भुरगो जल्माचे की म्हाका बायल मेळाचे की म्हज्या मोगाचे न्हू येवचे सगळे मोगान तूं स्वीकार कर ताका म्हणटा तूं एक सोम्याचो सेवक तूं एक सोम्याचो पाट लावता केन्ने इराराय सोलवणी अडकळ्यो अडचण्यो सदां आमच्या जिवितांत आसा कित्याक भांगर उच्चान घालून तपासतात आनी देवाक मानवतल्या मनशाक कश्टाच्या आट्यांत त्या खातीर कष्ट आयले म्हणून आमी रडोन बसचे नाका म्हज्या मोगाचे न्हू पयलो तो खिळो रडोंक लागलो मागीर संतोष पावंक लागलो त्या दीस मारल्या द्वारी इतलो आपूण भितर गेलो तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आमी आज म्हज्या मोगा आमच्या जिवितांत मार पडते आसा तितलोच तूं देवाच्या मोगाच्या भितर वेतालोय तितलेंच तूं देवाच्या मोगाच्या भितर वेतालोय जितले तुका कष्ट पडते आसा तितले देवाच्या मोगाच्या भितर तूं रमतालोय आमेन दोळ्यांचे दांपया मोगाळा बापा आमचे कष्ट दूख पिडा अस्कतकाय इराराय बेसराय हे सगळे सोसणीकाय स्वीकार कर तुझ्या मोगात एक सोरो म्हाका आदार दी म्हाका बळ दी म्हाका कृपा दी सुम्या तुझे तो कितेंच मेकळे जायनासतना म्हाका राखून व्हर सुम्या तुज्या स्पिरितान म्हाका भर जेजू तुज्या दैवी सत्यान म्हाका भर जेजू तुज्या कृपेन म्हाका भर जेजू सगळे आयिल्ले मोगान स्वीकार करूंक म्हाका आदार दी बळ दी कृपा दी सोसणीकाय आज म्हाका फावो कर म्हणून तुज्या लागीं परत मागता आमेन म्हज्या मोगाचे न्हू आज विशेष मांडवळ ज्ञान आश्रम सकाळी 9 वरां 4 वरां पर्यंत अर्गावाकाणी शिकवण मिसाचें बलिदान पवित्र सक्रामेंताच्या आनंद ह्या व्हडा संख्यान आनी सुमेचे दैवी सकत आमी जाणेकली अनुभव करया सोमाराच्या लाईव्हवर तावन एक विशेष मांडवळ म्हज्या मोगाचे न्हू जर्माय चॅप्टर 1 वर्स 19 पळय उतार अशें आसा ती सगळी तुजे विरुद्ध झुजतली पूण केदीस तुजे जैत व्हरची ना कित्याक तूं निवारू हांव तुज्या सगळे आसा उलयता तो सर्वेस्पोर त्या दिसा आमी विशेष रितीन पयल्या दिसा बिजनेसान ह्या कश्टाक दुखाक वळख जाला रिणां रसाय हांगा म्हणटा सगळे तुजे विरुद्ध झुजतली जावं फॉर ते बिजनेस लॉस जाता आसा पारगांवाची विसा मेळना कश्टां हे सगळ्या लोकां खातीर ते ह्या आपले शिकवण दितले आनी आमी जाणेकले सगळ्याकल्या भावनेन मागया आमी प्रत्येक तरां जेजू तांची वाट उक्ते करूं दी राखून व्हरून दी सांबाळून व्हरून दी तुमकां कोणाकी आज बिजनेस सलवण येयला कश्ट येयला अनवर आयला प्रत्येक दिसा मेळोंकच मेळना समस्या येयला ह्या नंबरार जर नांवां घाली येत आमी मागीर कंटिन्यू पवित्र सक्रामेंता मुखार बसून नांवां उसान आमी तुमचे खातीर मागता ती तुमकां आशिर्वादांनी बेसन कृपेन भरून दी 4 टेस्टमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशयता ती म्हणटा फाटल्या 6 म्हयन्या आदी म्हजें काम गेल्लें आनी त्या वेळार हांव कंतीन बुडल्लीं आनी तक्षण हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर साम चॅप्टर 9 वर्स 9 साम चॅप्टर 18 वर्स 2 साम चॅप्टर 46 वर्स 1 हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान विसार नासल्लीं तशेंच सदांच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसलीं आनी आतां देवाचे दयेन आनी सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू मारिफात म्हाका एका बऱ्या सांबाळाचें बऱ्या कंपनीन काम फावो जालां
येदे व्हडले आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजींतावन अर्गान दिता. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9. हांवें तुका फरमयलां न्हय, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी धैर्य सांडी नाका, कित्याक सर्वेस पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यारी तुजे सोवे आसतलो. प्रेज द लॉर्ड. फातिमा रॉड्रिगस म्हणले बहीण पुणेतावन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजो पूत जस्टीन 10व्या क्लासीन शिकोन आशिल्लो आनी ताका शिक्षण तो कांयच मोत दिनातलो, ताका शिकोवंकूच जायनातलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जावन आसा विजडम चॅप्टर 7 वर्स 7, फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 13, हिब्रिव्स चॅप्टर 13 वर्स 6. हांव सदांच व्हडा भावार्थान म्हज्या पुता खातीर उसार नासलीं. तशेंच सक्रामेंतांत येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना म्हज्या पुताच्या शिकपा खातीर मागून आशिल्लीं. आनी आतां देवाचे दयेन आनी येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या जेजूच्या मरिफात म्हज्या पुतान ताच्या SSLC बोर्ड एग्जामांत बरे मार्क्स काडल्यात. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजींतावन अर्गां दिता. फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 13. म्हाका बोल दितेल्या सोवें सर्व संगती हांव करूंक शकता. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या दुयेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजें दू UKंत ताका एक घर सोदून आशिल्लें. कितलें सोदल्यारय तांकां घर फावो जायनातलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लीं. सदांच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत ती हांव व्हडा भावार्थान मागोन आशिल्लीं. आनी तशेंच आजच्या पितनान म्हणल्या बरी म्हज्या धुवेक UKंत एक बऱ्यांतलें घर फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजींतावन अर्गां दिता. फिलिपियन्स चॅप्टर 13 वर्स 19. जेजू क्रिस्तांतय तुमकां आसलेलें दराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव सर्व तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजी विजा जावची आशिल्ली आनी ती विजा खंयचीच अडकळ नासतना बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें तें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लीं. मात्र न्हय, सदांच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आशिल्लीं. आनी आतां देवाचे दयेन आनी येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू मरिफात म्हाका विजा खंयचीच अडकळ नासतना फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजींतावन अर्गां दिता. जेरेमाया चॅप्टर 33 वर्स 3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो, तुका कळीत नान तें व्हरतें गोठ हांव तुका सांगतलो.